पास्काचो काळ सातवें सातोळें ब्रेस्तार धर्मदूताच्या इतिहासावेले वाचप। दुसऱ्या दिसा सरदारान जुदेव लोक पावलूचेर कसलो आरोप घालतात तो सारको जाणा जावंक सोदतालो देखून पावलूक सोडूंक लायलो आनी मुखेल याज्ञिकांची आनी आख्खे महा धर्मसभेची जमात आपयली। उपरांत पावलूक हाडलो आनी तांचे मुखार उबो केलो। तांचे मदें एक पक्ष सादुकीचो आनी दुसरो फारिजेवांचो आसलो म्हूण जाणा जावन पावलून महाधर्मसभेक म्हणलें, बाबानू हांव एक फारिजेव आनी फारिजेवाचो पूत, मेल्ली पुनर्जिवन जातली म्हूण हांव भरवसो दवरतां देखून म्हजी आई जोडटी जाता। अशें म्हणना फुडें पुरे फारिजेवा आनी सादुकी मदें वाद विवाद सुरू जालो आनी सभा दोन वाटांनी फुटली। पुनर्जिवनपण देवदूत आनी ओत्मे आसात म्हूण सादुकी सत मानिनात, पूण फारिजेव तिनूय मानून घेतात, हाका लागून गोडबोड जाले आनी फारिजेवा मदें थोडे शास्त्री उबे रावन नेटान निशेध मारूंक लागले। ह्या मनशाचोवे आमकां कांयच वायट मेळ्ळो ना, तांचे कडेन एक आत्मो आनी एक देवदूत उलयला जाल्यार कोण जाणा। उज्जत आदिकूच वाडली आनी पावलूचे पिंजून कुडक्यान कुडके करीत म्हूण भियोन सरदारान आपल्या शिपायांक धाडले आनी पावलूक तांचे मदलो बोळान काडून कोट्टान वरात म्हूण फरमायलें। दुसरे राती सोमियान पावलूक दिश्टी पडलो, पडून म्हणलें, गोट राव, तुवें म्हजे विशीं जेरुजलेम साक्षी दिलाय तशीच आतां रोमांतूय दिवंक जाय। देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार। जबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणां येता। म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणां येता। सर्वेश्वराक तुमी सांगतात, सायबा तूच म्हजो धन गिरेस्तकाय, तुजे शिवाय आनी कांयच म्हाका ना। सर्वेश्वरा तूच म्हजे दायज, तूच म्हजे पात्र, म्हजे दारजणें तुजेच आदीन राखून दवरलाय। जबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणां येता। सर्वेस्पोर म्हाका बूद दिता, देखून हांव ताका दिनवासतां। रातचे पोरयान म्हजे काळीज म्हाका शिकयता, बूद दिता। हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां, तो म्हज्या उजव्यान आसा म्हणटोच हांव केदीच हालो ना। जबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणां येतां। देखून म्हजे काळीज उल्लासता, म्हजो आत्मो मुरगडटा, म्हजी कूड पुरयान सहजकायेन स्तूत जातली। कित्याक तूं म्हजो आत्मो मेल्ल्या मोदे सांडचो न्हय आनी तुज्या विश्वासी भक्ताक फोणान उरूंक दिवचो न्हय। जबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणां येता। तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय, तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक साशणाचें सूख। जबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणां येता। उद्गार, सर्वेस्पराक जय जय जेजू म्हणटा ती सगळी एक जावं। तूं बापा म्हजे सोवे आसाय आनी हांव तुजे सोवे आसा, तेच भाशेन ती आमचे सोवे एक जावं आनी अशें तुवें म्हाका पाठयलाय म्हूण संवसार विश्वास दवरूं। सर्वेस्पराक जय। जुवो पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान। आपले दोळे स्वर्गाक लावन जेजून म्हणलें, बापा हांव मागणें कोत्तां तें हांचेच पासत न्हय, तर हांच्या उतरा उर्वी म्हजेर विश्वास दवरतली त्याय मनशा पासत। ती सगळी एक जावं। तूं बापा म्हजे सोवे आसाय आनी हांव तुजे सोवे आसा, तेच भाशेन ती आमचे सोवे एक जावं आनी अशें तुवें म्हाका पाठयलाय म्हूण संवसार विश्वास दवरूं। जशी आमी एक तशी ती एक जावचे खातीर तुवें म्हाका दिलाय ती मोहिमा हांवें तांकां दिल्या। हांव तांचे सोवे आनी तूं म्हजे सोवे, अशी ती संपूर्णायेन एक जावं आनी तुवें म्हाका पाठयलाय म्हूण आनी जसो तुवें म्हजो मोग केलाय तोच तुवें तांकांय मोग केलाय म्हूण संवसार उळखून घेवं। बापा जंय हांव आसा थंय तुवें म्हाका दिलाय ती आसची म्हूण म्हजी खोशी आनी अशी तुवें म्हाका दिलाय ती मोहिमा तांणी पळोवची, कित्याक संवसार रचचे आदीं तुवें म्हाका मोग केलोय। प्रामाणीक बापा, संवसारान तुका वळखून घेवंक ना, पूण हांवें तुका वळखलो आनी तुवें म्हाका पाठयलाय म्हूण आनी वळखलें। हांवें तांकां तुज्या नांवाची वळख दिल्या
आनी आजून दितलो। हे पुरी तुवें मुझो मोग केलाय तोच मोग तांचे सोवे आसतलो आनी हांवूय तांचे सोवे आसतलो। जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने वाखाणी तुका क्रिस्ता।